सबसिडी वेल्या रांदपाचे गॅस सिलिंडराचो आंकडो 6 वेल्यान 9चेर व्हरपाचो निर्णय बिरेस्ताराक केंद्र सरकाराचे मंत्रिमंडळाचे राजकीय वेव्हार समितीन घेतलो। एप्रिला सावन हो निर्णय चालीक लागतलो आनी लोकांक वर्साक सबसिडी वेले 9 सिलिंडर मेळटले। मात डिझेलाचे प्रेसावेले नियंत्रण काडपाचो निर्णय केंद्र सरकारान घेतला। आता पेट्रोला भशेन डिझेलाचो प्रेसूय कंपन्यो आत्रे पयऱ्यान वाडयतल्यो। ऑक्टोबरा सावन सरकारान सबसिडी वेल्या गॅस सिलिंडराचो आंकडो फकत 6चेर हाडिल्लो। रांदपाच्या गॅसाचे उरिल्ले सिलिंडर लोकांक मार्केटांतल्यान सुमार 900 रुपया मोडून घेवचे पडटाले। हो आंकडो वाडोवचो म्हूण फाटलो कितलोसोच तेंप सरकाराचेर दबाव येतालो। येता ते वेंचणूक वर्साचो विचार करून निमणे सिलिंडरांचो आंकडो 6 वेल्यान 9 करपाचें थारायलां। वेंचणूक आयोगान हो निर्णय घेवंक सरकाराक मान्यताय दिल्या। बिरेस्ताराक केंद्रीय मंत्रिमंडळाचे राजकीय वेव्हार समितीन हो निर्णय घेतलो। केंद्रीय समितीन डिझेलाचो प्रेस थारोवपाचो अधिकारूय ऑयल कंपन्यांक दिला। डिझेल दरावयले सरकारी नियंत्रण काढलां। आता पेट्रोला भशेन डिझेलाचो प्रेसूय ऑयल कंपन्यो थारायतल्यो। केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री वीरप्पा मोइलीन मिडियाक ही गजाल सांगली। The OMCs, that the marketing companies, have been authorized to make from price corrections from time to time. So diesel then they will be allowed to do that. Diesel. So does that mean diesel has been decontrolled in a sense? So there will be increase in diesel. So one second. Diesel clarity on this. So one second. LPG. Sir, LPG or diesel? In fact, there was a decision earlier on deregulated diesel. Yes. And in pursuance to that, they have been authorized, the OMCs have been authorized to make the price corrections from time to time. सरकारान सिलिंडराचो आंकडो 9 करून सामान्य मनशाक मातशी थाकाय दिली। मात डिझेलाचो प्रेस ऑयल कंपन्यांच्या हातांत दिवन लोकांक शॉक दिला। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया। मराठी राजभाषा करची ह्या मागणे खातीर मंगळारा 29 जानेराक पणजे एक दीस लाक्षणीक धरणे धरपाचें मराठी राजभाषा आंदोलनान थारायलां। ह्या वेळार मराठी राजभाषा करची अशी मागणी करपी निवेदनां मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारा सयत 40 आमदारांक दितले। ते उपरांत गोंयभर आंदोलन करतले। ग्राम समितीची स्थापना करण्यात येतील, जेणेकरून मतदारसंघ समिती एवढ्यासाठी काढणार आहे की त्या मतदारसंघाच्या आमदारावरती आम्ही जबरदस्त त्यांना एक आव्हान उभं करणार आहोत। विधानसभेच्या अधिवेशनाच्या दुसऱ्या दिवशी पणजीत आम्ही एक भव्य आमच्या मराठी प्रेमी लोक जनतेला तिथं बोलवून एक दिवसाचं लाक्षणिक उपोषण आम्ही त्या दिवशी करणार आहोत। सरकारने इंग्रजी माध्यमातील शाळांना जे अनुदान दिलं, काँग्रेस सरकारने जे मंजूर केलं होतं, ते ह्या भाजप सरकारने एवढा विरोध करूनही शेवटी त्यांना देऊन टाकलेला आहे। आम्ही कायदे तज्ञाचा सल्ला घेऊन गरज पडल्यास न्यायालयात जाऊन हे आम्ही अनुदान बंद करणार आहे। घेऊ एक व्यावसायिक विसव।